वाघोरी सत्तरीचो हो शेतकार श्रीकांत मोने। फाटली कितलीशीच वर्सां जाली तो शेतकी खात्यात उच्च पदाचेर कामाक आशिल्लो। फाटल्या वर्सा सेवानिवृत्त जालो, पूण निवृत्त जाले उपरांत मेकळो वेळ घालोवचे परस तांणी शेतकामात देवपाचो निर्णय घेतलो। आपल्या पडीक जमनीचो भाग तांणी अंदू लागवडी खाला हाडलो। तातूंत भेंडे, चिटकी, वांयगी आनी टमाट ह्या सारकिल्या पिकांची यशस्वी लागवड केली। भेंड्यांच्या पिकाक बरे उत्पादन मेळिल्ल्यान 2 क्विंटला परस चड भेंड्यांचे उत्पादन घेतले। ह्या भाजयेची विक्री फलोत्पादन महामंडळा वतीन करता। तशेंच आपल्याक आवड आशिल्ली म्हूण ह्या वेवसायात देविल्ल्याचे श्रीकांत मोनेन सांगले। ऐकात ताची स्वयंपूर्णतेची काणी। हो जो भाजीपाल्याचो जो हांवें म्हणजे जो कुंपणा अंडर जो हाडला तो जो 1.2 हेक्टर जो आसा ताजे 4 भाग केल्या। एक भागान ऑलरेडी भेंडी, मागीर चिटकी मिटकी, टोमॅटो आनी वांयगी ही 4 घेतलेली आसा। जी भेंडीची आसा ती राधिका वरायटी, जी हांगा बेस्ट परफॉर्म जाता ती वरायटी आमी घेतलेली आसा। ताज्या उपरांत चिटकीची जी आसा ती मिलन वरायटी ती घेतलेली आसा। टोमॅटो आणि ब्रिंजॉल ही दोन्ही डिपार्टमेंटान हायब्रीड जी सोलो वरायटी जी आसा म्हणजे ग्राफ्ट केल्ली त्यो वरायटीज हांगा कलमाची वरायटी कलमा ती हांगा लायिल्ली आसा। आणि कलमा एस्पेशली म्हाका हेतून एक बरें दिसलें की तातूंत मॉर्टॅलिटी कांयच ना। बरोबर, एब्सोल्यूट कांय मॉर्टॅलिटी ना। नाल्यार नॉर्मली ब्रिंजॉल आणि टोमॅटो जेन्ना फ्लावरिंग किंवा फ्रुटींग जाता तेन्ना ती मरतात, तेन्ना ती फूल अशी मरता। पण हांगा तुमी स्टँड पळोवं शकता, ऑलमोस्ट स्टँड फूल आसा, कांयच हें ना खंय। तर हो ग्राफ्टींग हें बरें आसा, इट्स गूड, बेस्ट वरायटी आसा आनी परफॉर्मिंगूय बरी आसा। अजून हांवें आतां पर्यंत जवळ जवळ 100-150 किलो सुमार काडल्या हाची। अरावंड 100 किलो हांवें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक घातल्या, बाकी अशें दिल्या, लोकल दिल्या। भेंडी तशीच, भेंडी आतां ऑलमोस्ट अरावंड 1.5 टन सुमार जाल्ली आसा। ऑलमोस्ट 1.5 वयर वतली। हांवें एक्झॅक्ट ह्या 8 दिसांची कॅल्क्युलेट करूं ना, पूण 1.5 टना वयर वतली। आनी इट्स अ रिन्युमरेटीव क्रॉप। हांवें एक्चुअली तातूंत गेल्लो की आय विल डू समथींग आफ्टर एग्रीकल्चर, कारण ऑफिस जालें, ऑफिस जाल्या उपरांत समथींग अनुभव आसा तो फिल्डान घालपाक जाय आनी एक हॉबी आपलें हें करपाक आपूण बिजी रावपा खातीर हें सुरू केलां। ही आतां एरिया आसा पळय, ही तुमी आतां ह्याच वर्सा कल्टिवेट केल्या, सो तुमकां कितें प्रॉब्लेम बी असो आयलो? एब्सोल्युटली कांयच प्रॉब्लेम ना, कांयच प्रॉब्लेम ना। फक्त हांवें एकच केलें की हांगा एक रानडुकराचो प्रॉब्लेम आसलो, मोर प्रॉब्लेम आसलो आनी तिसरो आसलो तो गवेरेडे। सो आतां हेज्या खातीर तुमकां कितले तुमी मनाय कामगार अशे यूज करता? म्हाजे कडेन रेग्युलर 2 आसा आनी बाकीचे म्हणजे आसा ते जवळ जवळ हार्वेस्टिंगाच्या टायमार चड आसता, 5-6 जाण आसता। हय, सो तुमी आतां हांगासर फूल मल्चिंग केला, सो मल्चिंग हे बरें म्हणजे रियली प्रॉफिटेबल, कित्याक विडींग एक विडींग जर केलें जाल्यार कितलोशे जवळ जवळ 10-12 हजार रुपया खर्च येता। सो इन्स्टेड हाजेर म्हाका 10 नी 20 सुद्दां जरी घातले इट इज प्रॉफिटेबल। सो तुमी हेज्या खातीर कितें सबसिडी बी घेतल्या काय? हांवें घेतल्या ती पॉलिमल्च हांवें सबसिडी घेतली ना। फेन्सिंग म्हाका ऑलरेडी सबसिडी आयली। ड्रीप इरिगेशनाक ऑलरेडी फायल सबमीट केल्या। पंपाची सबसिडी आयली। सो म्हणजे गव्हर्मेंटाचे तुमकां जो बरो लाभ मेळ्ळा? हय, त्यो दोनूय आयल्यो। हय। गोमंतक टीव्ही खातीर वाघोरे सत्तरीच्यान सपना सामंत।